नमस्कार आणि स्वागत. कोकणी उलय लंडन फुलय आवाज एट 99.8 FM साऊथहॅम्प्टन UK. हांव संदेश श्रीकांत बांदेकर सदाशिवगड कारवारच्यान आणि RJ रॉकीवाज हेमगेलबरा सादर करता आईची कविता. कवितेचे नाव जावन आसा दोस्त आणि दुश्मन. आयच्या ह्या मतलबी दुनियेत कोण दोस्त कोण दुश्मन कळते ना आमकां कांय. आयच्या ह्या मतलबी दुनियेत कोण दोस्त कोण दुश्मन कळते ना आमकां कांय. दोस्ता शिवाय हे जीवन ना, दोस्ता शिवाय हे जीवन ना. जीवनात दुश्मन केन्ना मेळत हे आमीच सांगू शकना. जीवनात दुश्मन केन्ना मेळत हे आमीच सांगू शकना. दोस्ती जितली खर म्हणटना, दोस्ती जितली खर म्हणटना आमगेल ती दुश्मनी बी तेका शीम मेर उरना. आमगेल ती दुश्मनी बी तेका शीम मेर उरना. दोस्तीन हे जग जिखले, दोस्तीन हे जग जिखले अशी जरी म्हणली तरी दुश्मनीन पिळगेची पिळगी लया पावयली. दुश्मनीन पिळगेची पिळगी लया पावयली. दोस्ती जोडूंक लागता बरोच वेळ, दोस्ती जोडूंक लागता बरोच वेळ. पूण जावूक ते दुश्मन, पूण जावूक ते दुश्मन पुरो ते कसले एक कारण, पुरो ते कसले एक कारण. इतिहास आसा तो गवाय, इतिहास आसा तो गवाय. दोस्तीन सगळेच जग जिखला, दोस्तीन सगळेच जग जिखला. पूण दुश्मनीन सगळेच रसातळाक पावयला, पूण दुश्मनीन सगळेच रसातळाक पावयला. दोस्ती जगातले पवित्र नाते, दोस्ती जगातले पवित्र नाते. दुश्मनी मात्र आमगेल जीवन, दुश्मनी मात्र आमगेल जीवन. करता सदाकाळ ते रिते, करता सदाकाळ ते रिते. चला ह्या भरवस नाशील जीवनात, चला ह्या भरवस नाशील जीवनात करया आमी सदांच दोस्ती आणि पयस करया ती दुश्मनी. चला ह्या भरवस नाशील जीवनात करया आमी सदांच दोस्ती आणि पयस करया ती दुश्मनी. देव बरें करूं.